पूण अशी परिस्थिती घडटा की शुटिंगान दाखयतलोय म्हणल्यार बी आतां एक तरेचें भीतीचें वातावरण निर्माण जालां. एकटो चिखल उडयतालो आनी ताचो व्हिडिओ व्हायरल जातकीर ताणें सुसायड केलें अशें म्हणटात. आनीक लोकांक आतां संवय जाल्या की आपली एरिया निवळ दवरप. सरकारान खुबशे आयडिया काडल्यात. सुको कचरो, ओलो कचरो वेगवेगळे दवरात आनी म्युनिसिपालिटीचे लोक उरूं येतात. पूण हें कितलें जरी केलें लोक सुदारनात. चापोली काणकोण गोवा हो चापोली गांवांत रोड वता. सरकारान खुबशे आयडिया काडल्यात की सुको कचरो, ओलो कचरो वेगवेगळे दवरात आनी म्युनिसिपालिटीचे लोक उरूं येतात. पूण हें कितलें जरी केलें लोक सुदारनात. कारण लोकांक एक संवय पडल्या की आपली जी वस्त आसा ती सांबाळून दवरप, आपल्या एरिया निवळ दवरप आनी सरकाराच्या एरियेन आडोपारी मेळटा तें उडोवप. अशीच गजाल हांगा चापोली रोडाचेर घडल्या. कोणी तरी सगळे तरे कचरो कसलो पूण ना, प्लास्टीक, सोऱ्या बाटल्यो, गुडका, माणिकचंद, शिमिटाचे पिशव्यो सगळे हाडून उडयलां. आनीक लोकांक आतां संवय जाल्या की आपली एरिया निवळ दवरप. आनी अशें करत जाल्यार सरकारूय कांय करूं शकना आनीक म्युनिसिपालिटी कांय करूं शकना. हाजें कारण इतलें की येदे व्हडले गोंयांत खंय खंय लक्ष घालतलो. तातूंत भितर तुमी फाटीं पळयलां की एकटो चिखल उडयतालो आनी ताचो व्हिडिओ व्हायरल जातकीर ताणें सुसायड केलें अशें म्हणटात. नक्की कांय खबर ना. पूण अशी परिस्थिती घडटा की शुटिंगान दाखयतलोय म्हणल्यार बी आतां एक तरेचें भीतीचें वातावरण निर्माण जालां. आनीक जो वेळ पर्यंत गोंयांत जावं इंडियेक प्लास्टीक फॅक्टऱ्यो बंद करना, जो पर्यंत प्लास्टीक येवपाचें बंद करना, तो वेळ पर्यंत ही परिस्थिती अशीच जातली. आनीक एक दिसा गोंयांक खंय तरी प्रॉब्लम मोठो जातलो. कारण उदक वचपाच्या वाटेचेर प्लास्टीक, गटार मेट्टी प्लास्टीक, समुद्रान प्लास्टीक, वाड्यार प्लास्टीक, गांवांत प्लास्टीक. हे प्लास्टीक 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 खंय तरी प्लास्टीक जर बंद करत जाल्यारूच हें जातलें. खंय तरी आमकां लगाम पडटली. परत एक दुकानदार सांगतालो की कोणी 50 रुपया सुद्दां वस्त घेतली जाल्यार एक प्लास्टीक पिशवी दिले म्हणटा म्हूण. तो ती हातान घेवन वचपाक तयार ना. आनी घरा कडेन वता आनी तो प्लास्टीक खंय तरी एके कडेन दवरता आनी हाडटा आनी रस्त्यार उडयता. ताका लागून लोक आतां सरकारा कडेन मागणी करतात की जें प्लास्टीक गोंयांत सप्लाय जाता, जे प्लास्टिकाचे पिशव्यो बाकीचे गोंयांत येता ते खंय तरी सरकारान बंद करपाची गरज आसा. जर प्लास्टिकाच्यो पिशव्यो मेळपाचे बंद जायत जाल्यार लोक पयलींच्या भशेन कपड्याची पिशवी घेवन भोंवपाक सुरवात करतले. आनी हें अशें जर जायना जाल्यार खंय तरी गोंयची इंडियेची वाट लागतली. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.